प्रशांत बाब, तुम्ही आपाचे गोंयान जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून काम पळयतात आणि आतां लोकसभा इलेक्शन लागीं पावपाचें आनी जी तुमची पार्टी आहा ती इंडिया गठबंधना भितर शामील आसा. गोंयान अजून पर्यंत तरी तांचो उमेदवार ठरोना, पूण जो माजी खासदार ना सद्या जो खासदार आसा तो आपणाकच तिकेट जाय म्हणटा फ्रांसीस सार्दिनाचें तुमचें कितें? पळयात, आमी आतां काँग्रेस आनी आप अलायन्स आहा इंडिया गठबंधन. आमची म्हणणें कितें, एक कॅन्डिडेट आहा तो काँग्रेसीन बरो दिवचो. कित्याक कॅन्डिडेट जर स्ट्रॉंग आसा जाल्यारच हें सावथ गोवा सीट जिखपा जाता काँग्रेस आनी आपाच्या अलायन्सान. हो तेंचो कॅन्डिडेट आहा तो एकदम वीक आसा. लास्ट टायम सुद्दां 5 वर्सां तो आतां आसा आनी ताजे तर हें पळयल्यार तुमकां कितें खंय फेर आसा दिसता तो? गेल्ल्या 5 वर्सां तो निवडून एक फावटी खासदार जालो, तेजे नंतर तो खंयच्या सावथ गोवा कॉन्स्टिट्युएन्सी भोंवलो तो कोणाकच खबर ना. तो गायब जाल्लो, तो आज परत तिकेटीक भोंवता, तिकेट मागपाक भोंवता आनी आपूण खासदार परत जातलो, नंतर रिटायरमेंट घेतलो ही भाशा उलयता. तुमचे भशेन तुमी म्हणटात ते तुमची जी मागणी आसा तशीच तुमचो आनी एक जो गठबंधना भितर एक पक्ष आहा जो गोंयचो गोवा फॉरवर्ड, ताजे सर्वेसर्वा म्हणल्यार विजय सरदेसाय सुद्दां म्हणटा की सार्दीन नाका. सार्दिनाक कशें पार्लमेंटान जो वयता तेणी गोंयच्या बद्दल आवाज करपाक जाय. गोंयच्यो ज्यो समस्या आहा, गोंयचे ज्यो प्रश्न आसात ते पार्लमेंटान मांडपाक जाय. आज पर्यंत सार्दिनान जो पार्लमेंटान कसलोय आवाज केलो, कसलोय प्रश्न काडलो, कांयच कोणाक कांय खबर ना. तेन्ना सार्दिना सारक्या तरी काँग्रेसीन उमेदवारी दिवची न्हू अशी म्हाजी तरी मागणी. आतां तुमचो पक्ष पळोवपाक गेल्यार आप जो आसा आम आदमी पक्ष राष्ट्रीय स्तराचेर मातसो वाडत वता आनी काँग्रेस बारीक जायत येता. ताचे भितर तुमी वेन्झी वेगसा टिकेटांनी तुमचो उमेदवार म्हणून डिक्लेअर केल्लो, ताकाय तुमी आतां फाटी घेतला एलायन्स जाता म्हणून. ताजेर तुमचें कितें? एक बरो कॅन्डिडेट सो दिसतालो लोकांक. एक्चुली आम आदमी पार्टीचो जो आमचो बाणावलीचो आमदार आसा तो एकदम बरो कॅन्डिडेट आशिल्लो आनी सावथ गोवाच्यान ताका इतलो सपोर्ट मेळटालो आनी सगळ्याचे आमचे ऑफिस बेरर जावं सपोर्टर जावं वेन्झी वेगस कॅन्डिडेट जालो म्हणून डिक्लेअर केलें म्हणून तेन्ना सगळे हॅपी आसले आनी शुअर सावथ गोवाचो सीट आमी जिखतात असो आवाज जाल्लो. पण कितें जालें, सेंट्रलाक इंडिया अलायन्स गठबंधन जालें आनी आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेसीन जेन्ना लिडराचें डिस्कशन जालें तेन्ना नॉर्थ आनी सावथ दोनी हे काँग्रेसी दिवपाचें ठरयलें. ताका लागून आमचो वेन्झी वेगासाक ऐन वेळार फाटी घेवचो पडलें. तुमकां अशें दिसता की जे तुमचे आप जी हांगा कमिटी आसा, गोंयान कमिटी आसा, जो एक स्ट्रॉंग तुमकां हें आसपाक की ना हे फावट आमकां आप जाय. कित्याक आर्जीन सुद्दां 1-2 कॅन्डिडेट येतल्या रिजनल पार्टीजां, दोनी सायडी उत्तर आनी दक्षिण ते लडटात. तुमचो आवाज खंय तरी कमी पडलो, एक सीट आमकां तरी जाय अशी मागणी करपाक? ना, एक एक्चुली आमकां खरें म्हणल्यार आमकां सावथ गोवा सीट मेळपाक जाय आसलें. सावथ गोवा जर सीट आमकां मेळ्ळें जाल्यार आमी 100% जिखताले. पण मेन प्रॉब्लेम कितें जालो, नॅशनल लेवलार जो अलायन्स जालो, नॅशनल लेवलार जें डिसिजन जालें की तें दोनी काँग्रेसी दिवपाचें, ताका लागून आमी मातशें बॅकफुटार वयचें पडलें आमकां. तुमी तुमचे पार्टी वयर समजोवपाक कमी पडले अशें दिसता तुमकां? ना, आमी एक्चुली आमचे लिडर जे आहा, आमचे प्रेसिडेंट अमित पाटकर बी आहा आनी वेन्झी वेगस आमदार हे आहा, आमी डिस्कशन केल्लें एक्चुली डेली आमकां मेळपाक जाय म्हणून. पण नॅशनल लेवलार जेन्ना हें जाता, कित्याक आफ्टर ऑल इट इज पार्लमेंटरी इलेक्शन म्हणल्यार ताका लागून मातशें आमकां नमते घेवचे पडले. आतां जो फ्रांसीस सार्दीन आसा, जे दक्षिण गोंयान अशे खुबशे प्रश्न आसा म्हणटालो, खंयचे प्रश्न मांडूना अशें दिसता तुमकां? आनी खंयचे प्रश्न मांडल्या काय मांडूना हे 5 वर्सां भितर ताणें? गोंयांत दाबोळी एअरपोर्टाचो इश्यू आहा, गोंयांत नॅशनल हायवेचो इश्यू आसा, रेल्वेचो इश्यू आसा, कितले अशे इश्यू आहात. ह्या फ्रांसीस सार्दिनान पार्लमेंटाक एकय इश्यू केन्नाय काडली ना. तेणी फक्त गोंयांत येवन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवप आनी तें उलोवप आनी कांयच डिस्कशन केलें ना. असले MP जावपाक फावना, हे सारकें तुका फिट ना. गोंयान अशें म्हणटा केंद्र सरकारच्या अखत्यारीत येवपी आमची शिपयार्ड आसा आनी तुमचे कुंकळी IIT आयल्यार सपोज आनी पोर्ट ट्रस्टा कितें कामां लोकांच्या भुरग्यांचे कितें कामां केल्यात आनी? कांयच ना. NIT आतां कुंकळी आसा, NIT सारक्या थंय येदें व्हडलें इन्स्टिट्यूशन, लोकल्सांक कितें तरी जॉब मेळपाचो हेणें केन्नाय तरी उलोवपाच आसलें, पण कांयच ना, एक सुद्दां आवाज केलो ना.
तुमकां दिसता परत ताका दितली अशें दिसता टिकेट? पळय, काँग्रेसीन कोणाक तिकेट दिवपाची न दिवपाची तेंचें डिसिजन, पण आमचें इतलेंच म्हणणें कितें, सार्दिना सारक्या मनशाक तिकेट दिवपाची न्हू काँग्रेसीन. कितें आसा जाल्यार आमकां विचार करचो पडटलो. काँग्रेसी कडेन तशे जायते कॅन्डिडेट आसात, बरे आसा, यूथ आसात, तांकां तिकेट दिवची. तुमचे भितर म्हणया की आतां गोवा फॉरवर्डान विजयान उलयलो अशें आनी कोणाचे अशें दिसता तुमकां स्ट्रॉंग होपच आसा? एक्चुली गोवा फॉरवर्डान जे पळय सांगलां तें सारकें आसा. गोवा फॉरवर्डान जो विजय सरदेशान जे पळय उलयलां, कित्याक फ्रांसीस सार्दिनान कामच केलें ना. कित्याक इवन गोंयचे प्रश्न मारपी जर काम पार्लमेंटाक वयता उलयतात जाल्यार खंय तरी कितें तरी आवाज जाता न्हू, नाल्यार कांयच ना. लास्ट तुमकां सार्दिना काय इतकें? सार्दीन नाका असो न्हू, सार्दीन इज फीट ना, MP जावपाक फीट ना.